हांव राफाल दे मारगांव. आमची मुलाखत पळयतल्यांक सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. ही आमची मुलाखत तुमकां हर एक म्हयन्याक दुसऱ्या सोनवाराक इंडियन टायमींग 8 वरांचेर तुमकां पळोवंक मेळटली. आज आमचे मुलाखतांत एक आमचो इश्ट आनी बरो म्हजो शेजारी. तो जायतीं वर्सां दुबाच्या गांवांत आसलो आनी आखरेक तो लंडनांत पावलो. आनी हांव आमची मुलाखत घेवंक हांव जायतीं वर्सां रावतालो, पूण आयज तो म्हाका मेळ्ळो आनी तो आज म्हज्या बरोबर आसा. आनी तो जावन आसा एमिलियान दे बोर्दा. एमिलियान दे बोर्दा म्हटल्यार ताका सगलो लोक वळखता. तर एमिलियान बाब, तुका माये मोगाचो नमस्कार. राफायल बाब, तुकाय माये मोगाचो नमस्कार. एमिलियान बाब, तूं आज आमची मुलाखत हे प्रोग्राम तूं आयलो म्हणून हांव चड खोशी जालो, कित्याक हांव जायतो तेंप तुजी मुलाखत घेवंक सोदतालो. तूं जाणा, दुबय तूं म्हाका मेळलो, म्हज्या तियात्रांत तूं दुबय नाचला, अमेरिकाकूय नाचला, जेन्ना म्हजो तियात्र गेल्लो संवसार आसतना. तसोच तूं गोंयांत आसला. तर आमच्या ऑडियन्सांक तूं सांगशी, तूं खंयच्या पिरायेंत तूं तुज्या ह्या तियात्रांत फिल्डांत भितर सरलो, तुवें कितलीं कांतारां म्हणलीं आनी तुवें कितलीं कांतारां घडलीं. पयल्या सुवातेर तुजें नांव आनी तुजो गांव तुवें सांगचो. हांवें लोकांक सांगलां, पूण तुवें म्हाका जाय तुज्या तोंडान तुवें सांगलेलें. म्हजो गांव जावन आसा मारगांव बोर्दा. आनीक सांगपाचें म्हटल्यार एमिलियान दे बोर्दा हें पालकाचेर नांव म्हजें हांवें सदांच दवरलां. मिलन बाब, तूं सांगशी, तूं केन्ना आनी तूं कसो आनी खंयचे पिरायेर तूं ह्या तियात्राच्या मळार तूं कांतारां म्हणून पावलो. सांगपाचें म्हटल्यार म्हज्या गांवांत वाड्यांत पयलो क्लब आमादोरीस दे बोर्दा म्हणून ते सदांच तियात्र करताले. ओके. त्या तियात्रांत म्हाका पयलो सोयेक म्हज्या अंकलानूच दिलोलो. त्या तियात्रांत हांवें सुमार 14 वर्सांचो आसतना म्हाका सोयेक मेळलो कांतार म्हणून. आनी तुज्या अंकलाचें नांव कितें? म्हज्या अंकलाचें नांव निकलाव फेर्नांडीस. ओके. पिको म्हणल्यार ताका आमच्या घराण्यांक कोणूच वळखता. ओके. तें कांतार देखून म्हाका एका प्रॉम्प्टर जेरी म्हणून आसलेलो, ताज्या लागून ताणें कंपोज करून हाडलेलें आनी तें म्हाका म्हणूंक लायलेलें. आनी जेरी म्हणटा तो गांवांत खंयचो आनी अजून आसा तो? जेरी म्हणटात तो संवसार सोडून गेल्यार जायतीं वर्सां जालीं. ओके. पूण तो गांवांत जावन आसा मारगांवचोच. ओके. आनी म्हाका उगड आसा, तूं हॉलिस्पिटलांत शिंकतालो आनी तेन्ना तूं NCC म्हूण एक आसताली, जाणा तूं? वय. उगड आसा ताका? वय. तेन्ना हांव शिंकतालो, तेन्ना हांव भुरगो. वय. तूं म्हज्याकीन जायतो सिनियर. पूण तूं NCCक आसतना तूं म्हाका दिसता तूं खंयचे एक तुका सिलेक्ट करून तूं खंयचे एक टुराक गेलो, तुका आउट ऑफ गोवा तूं गेलो अशें म्हाका दिसता. म्हाका खबर ना, पूण म्हाका मातशें उगडास आयलो म्हाका. वय, खरेंच एक म्हाका बरो सोयेक मेळलो जेन्ना हांव मल्टीपर्पज हाय स्कूल इस्कॉलांत शिंकतालो. तेन्ना होली स्पिरीट सोडून हांव मल्टीपर्पज इस्कॉलांत गेलो. त्या वर्साक हांव 9th स्टँडर्ड आसलेलो. पूण NCC नॅशनल कॅडेट कॉर्प्स हें एक 26 रिपब्लीक डे जाता दिल्ली. पूण ते रिपब्लीक डे परेडाक गोवा एंड कर्नाटका भुरगे सिलेक्ट करतात. तातूंत मदले हांव एकलोच सिलेक्ट जालोलो आनी हांवें रिप्रेझेंट केलेलें रिपब्लीक डे परेड 26 न्यू दिल्ली. जानेवारी रिपब्लीक डे परेड. एकलोच गोंयचो भुरगो तो हांव सिलेक्ट जालोलो. वय, म्हाका उगड आसा, कित्याक तेन्ना हांव भुरगो, आमचोच एक गांवबान शेजारी आउट ऑफ गोवा वयता म्हणून NCCक म्हाका तो उगडास आसा. देखून म्हाका आतां टाकून म्हाका उगडास आयलो, देखून तुज्या लागीं विचारलें. मिलन बाब, तूं NCC करून मागीर उपरांत तूं त्याच स्कुलांत शिकलो, मल्टीपर्पज स्कुलांत शिकलो, वो तूं तुवें शिकप मागीर फुडें तुवें खंय केलें? तें सगळें सोडून हांव मागीर बोमाय गेलो. बोमाय हांव सोमतोच बरी नोकरी करूंक लागलो. तो हांवें फुडलें शिकप आनीक हांवें इतलें लक्ष दवरूंक ना. तूं बोमाय पावलो. ओके. सो तूं बोमाय कितले वर्सां आसलो? हांव बोमाय सुमार 27 वर्सां, 27 इयर्स. पूण गोंय येतालो वयतालो. आतां म्हाका सांगशी, तूं ह्या कोंकणी पालकाचेर तियात्रांत तूं पयलोच तुवें म्हाका म्हणलां तूं कोणाक नेसलो म्हणून, कितें कांतार म्हटलेलें म्हणून. आतां तुवें कोण? आमचे क्लब आमादोरीस दे बोर्दा.
मागीर तूं फुडलें तुजें पावल ह्या तियात्राच्या मळार कशें पावलें? आमच्या इस्कॉलांत होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूट त्या इस्कॉलांत आमचो फामाद बाब विलियम दे कुर्तोरी पियोनाचें काम करतालो. ओके. म्हजी आनी ताजी मुलाखत जाली आनी म्हाका सदांच तियात्राचो आवड आसलेली कितें म्हाका घालचो म्हणून. आनी त्या तेंपार विलियम दे कुर्तोरी तांचो भोंवयकारांचो तियात्र आयलो बाब पिटर ओफिलिया. तो हांवें ताका म्हटलें विलियम बाब म्हाका कांतार म्हणूंक जाय. त्यातून बोमायकार तो शार्दीन म्हणून एक घर आसलेलें. म्हाका उड आसा कित्याक हांव थिंगा जायते पार्टी जेन्ना हांव ल्हान आसलेलो हांव आनी कॅसीम म्हजो फ्रेंड आसलेलो तुका उड आसलो म्हाका खबर ना. तेन्ना हांव तांकां तियात्रांक आमी अशें करून ते स्टेज मॅनेजमेंट अशें अशें आमी तेन्ना भुरगीं आमी इस्कुलांत आनी फातोड्डा सोजा सो म्हाका तो उड आसा सार्दिनाचें तें घर आसलें आनी सगळे चडशे भोंवयचे तियात्रीस थिंगा रावताले आनी आनी एक ग्रूप आसले तेन्ना सोजा फेरांचें घर आसलें फातोड्डा सारकें. होय सारकें. थिंगा रावताले. तूं सोजा फेरांचें घर म्हणल्यार म्हाका आनी एक उगडास बरो आयलो. हांव बाब पिटर ओफिलिया बोमयतान गोंयांत तियात्र येताले तांकां हांव न्हेसलो. उपरांत हांव गोंयाय तियात्रिसांक न्हेसलो. तेन्ना तियात्र रातचे काबार जाताले सुरू जाताले. घरा पावता म्हळ्यार सकाळीं 4 जाताली. कळ्ळें. जेन्ना म्हाका केन्ना हांव सोजा फेरांक गेली रावतालो सकाळीं उठोन परत घरा येतालो फातोड्डा रावतालो. कित्याक म्हजें घर कांय चड पयस नासलें पूण रातचे मातशे लोक भियेताले. म्हजो माय पाय भियेतालो की येवपाक. सो हें सगळें आमी रातचे तियात्र आनी सकाळीं तियात्र आमकां काबार जाता म्हण सकाळीं 6 जातालीं. आनी हे विलियमाक लागून आज हांव ताज्या आत्म्याक शांती मेळ्ळो. आज हांव प्रोफेशनल लायक हांव कोणाच्या तियात्रान न्हेसोंक ना अशें ना. बोमायकारांक भायर सी आल्वारीस बाब पिटर ओफिलिया आल्फ्रेड रोजाक देखून हांव न्हेसलां. पॉल रोमी. कितलो असो तूं तियात्र न्हेसला? हांव भोंवयकारांचे बाब पिटर ओफिलिया आनीक सी आल्वारीसाक येलोलेच ताचो नवो शो हांव न्हेसलां. 25 तियात्र तेंचे टायटल्स. कोणचे आमचे बाब पिटर ओफिलिया. उपरांत गोंयां क्रिस्मिना प्रोडक्शन पॅट्रिक दोराद टोनी सॅक्स आनीक कांट्यांतलें फूल आनीक स्टार ऑफ कुर्तोरी. वय वय. त्याचो पयलो एकदम फामाद तियात्र शेजापाय मागीर ताच्या कांट्यांतले पुर्तुगेज कॉलोन बाब सोंपलेले जॉन क्लाराचो. आनीक हे भाशेन जायते तियात्रांनी हांवें भाग घेतला. चड करून म्हाका आयज उगडो आशिल्लो बाब पिटराचो. जेन्ना बोमायतान आमचो ग्रूप येतालो हांव आनी कॅसलेमस दोगूय तियात्रां आमी आसतालेत. पूण म्हाका असलो दर्जो दिलोलो बाब पिटर ओफिलियान जेन्ना तांचे शो येताले तेन्ना ओपनिंग हांव म्हणटालो. ओके. तूं जाणा आमच्या आड्यांत आमचो मॅनीस ब्रदर्स येस तांचे तूं तियात्रान केन्ना न्हेसला? कित्याक तूं जाणा तें तो तांचें घर आसलें म्हज्या घराच्या फाटल्यान मोती रोदा थिंगा तांचें घर आसलें. तुका खबर आसलें म्हाका खबर ना. पूण ताच्या तियात्रान तूं केन्ना तांच्या तियात्रान वय हांव तांच्या तियात्रान न्हेसलां. गुटाची बाटली हो तियात्र म्हाका उगडो आसा थिंगा जाल्लो ल्हान जाल्लो. वय हांव तेन्ना पयले थिंगा तियात्र जाताले आनी तेन्ना आमचो स्वर्गेस्त फादर कायतान आसलो. फादर कायतान म्हणटा म्हणून म्हाका बरोच उगडो आसलो. म्हजो गांवचो वाड्यांतलो तियात्र न्हेसोन म्हाका रोखडोच फादर कायतानाक घालो. कित्याक होली स्पिरीट वर्सा वर्सी तो तियात्र कोत्तालो. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार राफेल बाब तूं जाणा आसतलो बोर्दा हें एमिलियान दी बोर्दा आनीक बीक आमचें सरनेम. आमच्या घराणें जावन आसा बीक. आग्नेलो आर्ट्स बोर्दा मारा पयले सगळे तियात्राचे पोस्टर आमच्याच घरांत. म्हाका उड आसा. आनी बिकावंगेर म्हणटा. आनीक सगळे तियात्रीस आमगे घरान येताले. कित्याक येताले तियात्रिसां लागून. आनी इतलो देखून म्हजो उगडो आसा म्हाका आमचो झांसीदोज ताका ताचे लागीं एक BMW आसलेली. 2 सिटां आसलेली. तो येतालो कित्याक ताचे मोटरसायकलीचे पोंक्याचेर त्यो लायण्यो मारूंक. तो लायण्यो मारपी स्पेशलिस्ट आसलो म्हजो अंकल आग्नेल करतालो. म्हाका एक सांग आग्नेल आतां आसा? वय आग्नेल आसा. आग्नेल आतां बरे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता. चर्चीस तो पुर्तुगालाक बी रिवॉर्ड घेवन मोगाच्या बाबण्यांदो हो आमची मुलाखत पळयतल्यांक
वो आग्नेल म्हणटा तो एक बरो आर्टिस्ट आमचे हुंचेच इगोजीन ताणें जायती देवाची मुर्त्यो ताणें पेंटींग केल्यात आनी हो फामाद जावन आसा आनी इमेलान सांगता ते भाशेन तो तांचो सोयरो तो सांगता ते भाशेन म्हाका उगड आसा म्हज्या भुरगेपणान सगळे तियात्राचे बोर्ड तोच कोत्तालो वय आग्नेल करतालो. आनीक म्हजो अंकल फामाद चित्रकार ताजेर हांवें एक कांतार घडलो ते एकदम हिट गेलेले. पूण म्हाका तुजे कांतराचो म्हाका उगड आसा म्हाका ते कॅसेट म्हज्या लागीं आसा ती पूण म्हाका ते कॅसेटीचें आतां नांव येना तुका एवढं खबर आसतली तें जावन आसा गांवची खबरांक लागून हें कांतार हांव म्हणोंक पावलो. ह्या कांताराचो कंपोजर जावन आसलो बाब डॉमिनीक वाज. आमी जेन्ना रेकॉर्डिंग करूंक गेले बोमाई तो शेजारी कांतार आनीक गांवचे आडनांव कांतार शेजारी कांतार ताणें म्हटलें पूण गांवचे आडनांव कांतार तो म्हणोंक गेलो स्टुडियोन हांव नको ताका कितें जालें ताका तोंडी कशी जाली आनी तेज्यान तें कांतार म्हणोंक जावंक ना. तो स्टुडियोंतलो भायर येतलो आनी येयलो आनी व्हरतेच बाब म्हजे लागीं आज हें कांतार जायना एक काम कर हें कांतार एकल्यानूच म्हणूंक जातलें तर तें इमिल्यानान जाल्यार बुडचें. ही आमची मुलाखत पळयतेल्यांक तूं एक वेच आनी कोरस म्हण दाखोवशी. सांगता काल त्या उतरांनी गरज आयकोंक सगल्यांनी कोणूय म्हणटेले ती मिल्यान सांगता कसली काणी हांवें आयकलां कानांनी सांगोन जाय त्या जाणांनी गोंयचे सगळे गांव फामाद म्हूण आडनांवांनी एक एक गांवांत तशेंच घरान आडनांवां आसात कोऱ्यांनी पूण ती आडनांवां घातलेली पुर्वजांनी तूं पूत जाल्यार काशा गांवचो गांवची आडनांवां जाणा जावचो हांव सांगता ती आडनांवां सांगता भावांनी. वाव इमेलान बाब तुवें केन्ना तुजें ओन कंपोजींग कांतरां तुवें बरयल्यां? हय हांवें बरयल्यात आनी चडशें हांवें दुसऱ्याचे कांतारां केन्नाच म्हणोंक ना. ल्हान आसतना कोणूय कंपोजींग करून दितालो जेन्ना दुसऱ्या तियात्रिस्टांक हांव स्टेजीर न्हेसतालो तेन्ना तेंचें कितें सॉंग त्रियो आसले ते कंपोज करताले पूण एज अ सोलो सिंगर हांवें म्हजे सगळे ओन कंपोज केल्यात. म्हाका म्हजो आजून उगड आसा एक हिट कांतार म्हजी जें जावन आसा कोण न्हय कोणाचो. जाल्यार आनीक पावट तुजे त्या कांताराचो एक वेच आनी एक कोरस आमच्या ऑडियन्सांक आमची मुलाखत पळयतल्यांक तुवें म्हूण दाखोवची. शुअर. आज तो जीव तूं ह्या संवसारान आमीक बावा तुका कितलेच मेवो तसोच तूं काजार जातोस भुरगीं बायल सोयरी सोगोट दुयेंत जातोस ती कोण पावना तेन्ना जिवाक तुज्या कितें बोगोत आतुरना चोड तें पासोत बायल वीट येता तुका एक वोगोत वायट बरें जिवीत सारून गेलो ह्या घास धरून शेवटी येता मोरणाची सोटी जोरूय कोंत्रासोत भाव नोदोर जायना फाव ते दूस बाजारान ओडटात सिगरेटी कोण नाही तेराक आमीक पिक्चराक तोंडाक पोत्यो त्यो इश्टागोती आमीक ते मोना केले ते दुस्म्याची केले पावले ना चिमटी बोर घालूंक माती. हें कांतार खरेंच एका तेंपार तें बरेंच फामाद. आनी म्हाका दिसता ती दोन कांतरां तुजीं आसात तीं तुवें पोतून म्हाका दिसता तुवें एक व्हिडियो करून तुवें पोतून म्हणूंक जाय भोव करून तें गांवचें आतां तुवें म्हणलां तें पयलें म्हणलां तें केन्ना टायम मेळ्ळा जाल्यार तुवें म्हाका दिसता तुवें कांतार युट्यूबाचेर म्हणलां पयलें ऑलरेडी रिलीज जाला. कोण न्हय कोणाच्या कांताराक हाका म्हाका जायते जाणांचो रिक्वेस्ट केलें कोर. मिलन बाब आतां तूं म्हाका सांगशी तूं आतां बोमाय तियात्रान नाचला गोंया तियात्रान नाचला इंडियेचे भायर तियात्रान तुवें कांतरां म्हणल्यां? वय गाल्फांत हांवें म्हटलां पयलें बारीन वय आनी तुज्या तियात्रांत दुबय तुकाय म्हणलां आनी दुसऱ्या तियात्रांनी हांव तूं तर जाणा आसतलो. उपरांत हांव लंडना आयले उपरांत हांव पॅरीस पावलां लॉरेन्स मास्कारेनाच्या तियात्राक आमी दोगांय आसत तुवें कॉमेडी केल्ली
देन हांव तुजेच तियात्रान टॅक्सन ह्युस्टन म्हाका सोयेक मेळलो अमेरिका. काळजांतान देव बरें करूं. तियात्राचें नांव जावन आसलें संवसारांत आसतना. संवसारांत आसतना. आनी हे आमचे मुलाखतांत आतां हांव तुवें म्हणलां ते भाशेन हांव चड करून मायकलाक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांवूय कित्याक ताकाच लागून हो म्हजो तियात्र ताणें म्हजो ऑर्गनायज थिंगा केलो आनी हो तियात्र हे अमेरिकाच्या गांवांत पावलो. तशेंच आज आमच्या मुलाखतान प्रोग्रामाक हांव जेनाकूय देव बरें करूं म्हणटा. सो तुमी USA गेले तुका एका व्हडपण म्हणजे तूं पयलेच फावट USAक पावलो न्ही. हय सांगपाचें म्हणल्यार चड बरें दिसलें. आनीक तूं सांगता त्या प्रमाणे जेन्ना हांव स्टेज म्हजें कांतार म्हणून हांव इंटेबराक भायर बसलोलो जायते आमचे गांव भाव आयले. शेरावली, कोलवा आनीक इमल्यान बाब तुजें तें गांवची आडनांवां कांतार मातशें ओडवे फक्त म्हणून लायले. तें पूण तियात्रान कांतारां एकदम सुबेज जालेली तो म्हज्यान म्हणोंक जाय. पूण जेन्ना ताणें पार्टी केली दुसऱ्या दिसाक तिसऱ्या दिसाक हें कांतार हें बरेंच म्हणलें जावं. पूण एक म्हजो तियात्र एक अमेरिकाक टॅक्सास मायकलान केलो म्हूण म्हाका आज पसून म्हाका ताचो चड उपकार आसा. मिलन बाब तुका लंडनाक गेल्यार कितलीं वर्सां जालीं? सुमार 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जालीं. हय. आनी लंडनच्या शारांत तूं येवन तूं केन्ना तियात्रान न्हेसला? वय हांव तियात्र न्हेसलां. पयलोच तियात्र लंडनाक येवन हांव बाब पिटर दे मेर्सेसाचो दायजो तियात्र आनी जायते साबार जितले तियात्र जातात तातूंत हांवें भाग घेतला लंडनाच्या शारांत. ओके. खरें म्हटल्यार हांवें म्हजो शो म्युजिकल शो देवाचे उपकार आठवय जो हांवें बोमाई दाखयलोलो तोच शो हांवें हांगासर लंडनाक दाखयला आनी लोकांनी म्हाका जायतो येवकार दिलो. मिलन बाब ही आमची मुलाखतांत तूं आयलो देखून म्हजे धाकलेशें तुका एक हांव सगल्यांक दितां. तशेंच हें तुका एक म्हजें माग आमची मुलाखत. आनी तो येयल्या पासत हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुवें एक मालगोडो तुवें जायतीं तियात्राच्या हे पालकार तुवें जायतीं कांतारां म्हणल्यात आनी मागता अशेंच तुवें फुडाराकूय जायतीं कांतारां म्हणचीं आनी लोकांचे नदरेक काडचीं. आतां एक तुका विचारूंक विसरलो तुका आतां आमचे नवे तियात्रीस कांतारां म्हणटात जायतीं भुरगीं आतां ह्या पालकार आसात. तुजी मॅसेज तांकां कितें? म्हजी मॅसेज नव्या पालकाचेर येतात त्या भुरग्यांक बरीं बरीं कांतारां म्हणचीं आनीक तांचें टॅलंट दाखोवचें आनीक ह्या कोंकानी पालकार आमच्या डायरेक्टरांनी तांकां चान्स दिवन बरो सोयेक दिवचो. आनीक फावट मिलन बाब तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं. तूं तुजो वेळ टायम घेवन तूं ह्या म्हज्या प्रोग्रामान तूं आयज येयलो देखून. पयले सुवातेर बाब राफायल हांव काळजांतल्यान खुशी तुजे कार्यक्रमान म्हाका तुवें भाग दिलो म्हणून हांव काळजाच्या कलायकतान तुका चड देव बरें करूं म्हणटा आनीक आय विश यू ऑल द बेस्ट. देव बरें करूं. तर मोगाच्या बाबणेंदो आमची मुलाखत पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज म्हज्या सांगाताक आसलो आमचो मडगांवचो आनी बोर्दा म्हजो शेजारीच म्हणल्यार जाता एमेल्यान दे बोर्दा. आनी हो जो कोण तुमी प्रोग्राम पळयतात तांणी हें मातशें म्हजें चॅनल सबस्क्रायब आनी लायक करचें. आनी हो प्रोग्राम तुमकां हर एक म्हयन्याक दुसऱ्या सोनवाराक इंडियन टायमींग 8 वरांचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो. तर मेळोया फुडल्या एपिसोडाक. तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं.